हाय फ्रेंड्स, हॅपी दशेरा. आयज हनुमान मंदिरान रंगोली कॉम्पिटिशन आसा. तितून हांवें आनी म्हाज्या भयणीनूय पार्टिसिपेट केला आनी खूब सगळीं पार्टिसिपेट्स आसा. आमी बीन रंगोळी काडटली आनी तुमकां आमचो रंगोळी दाखयतली आनी दुसऱ्यांची रंगोळी दाखयतली. आतां आमी हांगर आमचो रंगोळी काडपाक पळोवंक शकता. म्हाजी भयण सलिक्षा नायक रंगोळी काडटा. हांवूय ताका हेल्प करता, पण सगळो क्रेडीट ताका जाता. तेजो आयडिया आसलो, म्हाका खबरय नासलें खंय करपाचें तें. पळय आमचे ती आवटलायन केला, ते कलर भरता तितून. पळय आमच्यांनी आवटलायन केला, फक्त हे करूंक जाय आसलें. वांगी कोणाचो तेंचो फिनीश बी जाल्लो. हांगर कोण शिवाजी काडटा, हांगर कोण एक फूल काडटा, हांगर कोण सरस्वती काडटा, हांगर कोण एक चेडूं काडटा, हांगर कोण पिकॉक काडटा. आनी हो आमचो कंप्लीट जावपाक येयला. आमच्यांनी भितून बीन कलर मारलेलो. तुमकां आतां फुडलें दाखयतलें आमी कितें करतली. वेट करया, खबर ना कवा जातलो. तुम्ही सांगा कॉमेंट्सात कसो जाला तो. बय ही आमची सरस्वती. हांवें व्हिडिओ बीन घातलेलो. अगर तुमच्यांनी पळोवना तुम्ही म्हाज्या चॅनलार वचून पळोवंक शकता. हो आमचो हनुमान आनी हो आमचो फोटो. म्हणजे आमकां असो करूंक जाय. आतां आमचो जाला इल्लो हो. मागीर आख्खो कंप्लीट जातलो तेन्ना कहो दिसतलो खबर ना. हांगर कोण आहा ती वगडाजुली. थंय थोडी करतात आपली. थंय कोणी कलर सोदता, थोडी आनी हे मागता. हांगा लोटस काडटली आतां आमी. तुमकां मागीर दाखयता. खबर ना कहो जातलो लोटस. पळय इतको कंप्लीट जालो आमचो. आतां आनी उरला, पळोवया कहो जातलो. आतां हांगर ग्रीन थंय आतां ग्रीन कलर घातलो. आतां आमी तेजी हे कहें करतली, ब्लू येल्लो बीन तहें करतली थंय. वो आनी कोणाचो एक्चुअली खूब बरो केला. हो जाल्यार कंप्लीट जावन जाला तेंचो.